नमस्कार. आम्ही आज हांगा राजेश वेरेकार हे जो काँग्रेस लिडर आसा स्थानिक त्यांच्या ऑफिसा मुखार आसा, जे सद्याक हांगा आयज डॉक्टर केतन भाटीकाराचो जो काँग्रेस प्रवेश आलेलो, पूण ते काँग्रेस प्रवेशा बद्दल जे हांगा ब्लॉक कमिटी नाराज आशिल्ली ती अजूनय नाराजूच आसा. तांकां सांगना आसतना जावं कमिटीक सांगना आसतना आज प्रवेश दवरला म्हणून ते चड करून नाराज जाले. ह्या संदर्भात ब्लॉक कमिटीन जो गोंयचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाडकार आसलो हेका घेराव घातला आनी तेजे कडेन चर्चा केली आनी तेजेर प्रश्नाचो भडीमार केलो की असो की काँग्रेस प्रवेश तेणी अजून कसलेच फॉर्म भरूना म्हणून. पूण ताका आतां रितसर ताका फॉर्म भरपाक लायला आनी जो आमचो गोवा प्रमुख जो काँग्रेसचो माणिकराव ठाकरे जो आसा तो हांगा पावल्लो आसा आनी तेणी ह्या संदर्भात हांगा आयज ते ब्लॉक कमिटी जी आसा लोकल ब्लॉक कमिटी तेंची आज चर्चा करता. पूण अजून मेरेन ते 3:30 पक्षाचो प्रवेश सांगलेलो, पूण अजून मेरेन त्यांची जे शितियुद्ध आसा हांगा स्थानिक ब्लॉक कमिटी आनी बाकीची जी केतन भाटीकरच्या वर्सीस जे शितियुद्ध चालू आसा ते अजून हांगा चालू आसा. पूण अजून मेरेन काँग्रेस प्रवेशचो काय अजून मेरेन तरी जाली ना. आतां जवळ जवळ 4:45 जाली. 3:30 प्रवेश आला, अजून मेरेन 4:45 अजूनही चर्चा जे स्थानिक लोक आसा, स्थानिक कार्यकर्ते आसा, लोकल कमिटीज जी आसा तेजे कडेन आतां चर्चा करता. ह्या संदर्भात चर्चा करपा खातीर गोंयचो प्रमुख काँग्रेसचो जो माणिकराव ठाकरे हो हांगा आयिल्लो आसा आनी हे संदर्भात आतां भितर बैठक चालू आसा. आतां प्रवेश नक्की केन्ना आनी केन्ना जातलो आनी कितले वेळाचेर जातलो हे काय अजून सांगपाक मेळना. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.